19 तारखेक म्हणल्यार ऑलरेडी AC आमी स्टार्ट केला आसा. तेजें उद्घाटन 19 तारखेक जातलें 11 वरांना. तेजे नंतर कारवार लोकांक दैवज्ञ भवनात AC मेळटलें आनी तेतून भितर तुमी मॅरेज बाकी खंयचे तुमगेले फंक्शन्स हांगा करूं शकतले. आनी अति सुंदर आसा. कारवारा भितर द बेस्ट हॉल म्हणून सांगू हरकत ना. इतलो सुंदर हे हॉल केला आसा. ह्या सगळ्या हॉलाक तुमी तुमगेले सगळे फंक्शन करना सहकार करूंक जाय म्हणून हांव तुमकां विनंती करता. दैवज्ञ सेवा संघ कारवार, दैवज्ञ भवन कारवार. आज आम्ही दैवज्ञ भवन कारवार हे जे रिनोवेशन केलें 2022 तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसा. तेजे नंतर आमकां अशें लोकांनी थोडी डिमांड येयलो की तुमी हे हॉल AC केल्यार आनी जास्ती आमकां सुविधा मेळटली. त्यासाठी आमी AC करचे एक प्लॅन केले आनी ते विचार केलो आनी त्या प्रमाणे आमी आज ACची वर्क कंप्लीट जाला.